रामा काणकोणकर प्रकरण जाल्ल्या गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आनी एट द सेम टायम आता गोवा अगेन्स्ट कोळसो ही आंदोलनां चालू असताना ह्या बोवाळान गोंयान सर येवपाचो आसा. गोंयान सर 4 नोव्हेंबर पासून ते 4 डिसेंबर पर्यंत आसतलो. आणि हो सर म्हणल्यार कोण? सर म्हणल्यार स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन SIR. तुमची जी मतदानाची जी लिस्ट आसा इलेक्टोरल रोल ह्या रोलान खंय इलेक्शन कमिशन क्लीन करूंक सोदता. जे कोण एलिजिबल आसा तांकां दवरूंक सोदता आनी जे कोण फुटींग वोटर आसा तांकां काडूंक सोदता. बरें आहा, पूण ह्या प्रोसेसान कितें जावंक शकता तें सांगता. आमी चडशे गोंयकार आतां कामाक आसल्या कारणान आमी घर बंद करता आनी आमी भायर आसतले. BLO येता तेन्ना आमी मेळोंक शकचे ना. BLO 3 फावटी येयलो काय ना तो तुमकां एबसेंट म्हणून दाखयतलो आनी तुमच्या डिलिशनाक घालतलो. आनी हें कोणाक चड करून हें जातलें की जे भायर आसा लोक, राज्याचे भायर आसा, देशाच्या भायर आसा, तांकां हांव चड करून सांगता तुमी एक ऑल्टरनेटिव्ह आसा ताका ऑनलायन हे एन्युमरेशन फॉर्म भरचे आनी मेकळे जावचे. तुमी तरी एटलीस्ट सिक्युअर जाले, तुमी त्या वोटर लिस्टान आसतले म्हणून. हें तुमच्या फॅमिली मेंबराकूय करचें, तुमच्या गांवांत तुमी सगळ्याक जागृताय हाडची आनी अशें करून तुमी उरतले त्या वोटर लिस्टान. आता दुसरी सायड BLO म्हणटा ते कोण? BLO म्हणटा ते गव्हर्नमेंटान काम करपीच मनीस आनी तांचेर ट्रेमेंडस म्हणजे दबाव आसतलो. हालींच आमी पणजे पळयला की 28 आउट ऑफ 30 BLOs रिप्लेस करपाची एक ऑर्डर आयली. ती कशी काडली आनी कितें जालें तें आतां उलोवन फायदो ना, पूण आमी तें आडोवंक तरी शकले. पूण हे पॉलिटिकल दबावाचेर जी ऑर्डर आयिल्ली ती आमी तेन्ना बंद केली म्हणून हें अशें जावंक ना. पूण तरी सुद्दां आतां जे BLO आसा ते सुद्दां प्रेशराचेरूच काम करतले आनी तांचेर असो प्रेशर येतलो की तो आडायतलो जाल्यार आमी जागृत आसपाक जाय. BLAs बूथ लेवल एजंट्स म्हणून एक सवलत दिल्ली आसा इलेक्शन कमिशनान. प्रत्येक पार्टीचे मनीस अपॉइंट करूंक शकता टू ओव्हरसी ऑल दीस आनी तांकां फॉर्माय दितले आनी तेय हेल्प करूंक शकता टू फिल द फॉर्म्स अँड अपलोड द फॉर्म्स. पूण आतां परिस्थिती अशी आसा की कोणाचे BLA सगळ्या जाग्यार आसतले आनी कोणाचे आसचे ना पॉलिटिकल पार्टीचे तें आनी सांगपाची गरज ना. म्हणटकीच आमी प्रत्येक नागरिकान जर जागृत रावत जाल्यार हें इजिली सोंपेपणी माल प्रॅक्टिसीस जे जावंक शकता ते करूंक तांकां मेळच्यो ना. तुमी तुमच्या BLOक चॅलेंज करूंक शकता जेन्ना एडिशन जातले कोणाचे तरी भलत्याचेच आनी डिलिशन जातले तेन्ना. आनी जागृताय गरजेची. हें कित्याक सांगता? हो SIR पळय आयला गोंयान, तो SIR महाराष्ट्रान येवंक ना आतां आनी कर्नाटकानूय येवंक ना. सो दोनूय बाजून आमचेर अटॅक जावंक शकता. अशेच वोटर हाडून भरोवंक शकता हे आनी सामको इम्बॅलन्स करून वोट चोरी करूंक शकता. म्हणून हांव सांगता महाराष्ट्रान ना, कर्नाटकान ना आनी गोंयान तुमकां खबर आसा जेन्ना कर्नाटकान इलेक्शन जाता तर कशें मास मायग्रेशन जाता तें आनी महाराष्ट्रान इलेक्शन जाता तेन्नाय बी कशें मास मायग्रेशन जाता तें. आनी हे वोटर एनरोल करून भलतेच कितें जातलें आनी मागीर तांचो टायम आयलो की हेच वोटर थंय परत वचून वोटिंग करतले. हे मातशें चतूर रावपाक लागून हांव हें सांगता. SIRाचो स्वागत करचोच पडटलो, पण SIR कसो बिहेव करता ताचेरूय वॉच दवरचो पडटलो.